जाला. How do you see? Is कितें म्हटल्यार, ऑफकोर्स रितेश आनीक आमी सगळ्यांनी खूब मोठे प्रयत्न केल्ले आनीक रितेश जिखपाचो, एमएलए जावपाचो. बॅड लक की अशा प्रकारचो निर्णय आयिल्लो आसा. पूण अशें म्हणून की आनी मुखार एक 8 जाणां रावपाचें न्हय, परत जिखून येतलो हातूंत दुबावूच ना. कॉन्फिडन्स जाल्ले तुमी थंय रितेशूच येतलो म्हणून? Next time you have to be more cautious, any political party, you feel, because असलें वन इयर See, हे लिगल हें आसता पयलीं, लिगल जे आमचे लोक कोण आसा तांणी सिलेक्ट करता. सोड, anyway, what is happen is happen. मान्य करपाचें because we live in democracy आनीक मुखार तयारी करपाची. Okay, thank you. विरोधकांचो आरोप आसा की इलेक्शन कमिशन आनी भाजपान हे सगळे मिली भगत आसा. पळय, मिली भगत जाल्यार सीएम आमगेलो थंय 40 मिटींग घेवची नाशिल्ली. 40 मिटींग घेतल्या दीस रात. Not a small thing. तुमी आशिल्ले थंय. सगळे कार्यकर्त्यांनी मिटींग घेतल्यात, आमी मिनिस्टर, एमएलए सगळे आशिल्ले. आतां कितें जाता, लोकशाहीत जीप काडून लायली ताळ्याक म्हणल्यार पयलीं तें आमी सोंपलें. Okay, thank you. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.